सर हरमला जो एक इन्सिडंट झालेलो त्याबद्दल तुम्ही मातशें सांगात. एक म्हाका दिसता शेकाचेर, शेकाच्या संख्येचेर, शेकाच्या सायजीचेर शासनाचें कंट्रोल मातशें वाडची गरज आसा. खूब शेक वाडल्यात, भितर बेकायदेशीर खूब आसा आनी जे कायदेशीर आसात ते दुसऱ्यांनी घेतलेले आसात. त्यामुळे ह्यो गोष्टी घडत रावतात आनी लोकप्रतिनिधी वचून मातशे असल्या गोष्टी पासून थोडेशे वचप जर दवरतलो ताचेर आनी 4 पावलां पयस वचूंक जाय. थंय बसून जर चिकणां फकाणां केलीं आनी मातसो टायमपास केलो जर जाल्यार मागीर ते माथ्यार बसतात. ओ हमारे साथ रहता है, ये हमारे साथ ही रहता है, वो यहाँ ही रहता है. जशें आमदार कोणूय सांगता न्ही, मुख्यमंत्री सामको म्हाका लागींचो, मुख्यमंत्री सारको म्हाका लागींचो, तशें मागीर ते म्हणटात आमदार आमकां सामको लागींचो आनी मागीर वेवस्थे आजवेरे जाता. खंय तरी गोंयकार ही शेकां आपूण चलयना आनी दुसऱ्यांक भाड्याक दिता हे खंय रिजन? सगळ्याच गोंयकारांक ही इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. हे खूब खूब तोकाक पाविल्ली आसा गजाल. ओके सर, थँक्यू.